गुड आफ्टरनून, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. कशा आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली, एकदम मस्त मजेत अशी. आम्ही बी बरी आसा, एकदम मस्त अशी. तर आयज आसा बुधवार आणि दनपारची न्ही आतां 1 जाला, सारकें 1 o'clock जाला. आणि जो तुमकां बॅकग्रावंडान आवाज येता पळय तो आमच्या देवळान, शिवनाथाच्या देवळान पुजा चालू जाल्या. पुजा इन सेन्स हांगसर आमी पुजा म्हणटा, आमच्या ते सायडीच्यान सगळ्याक आमी आरत्यो म्हणटा. ज्यो दनपारच्यो आरत्यो, रातच्यो आरत्यो जाता पळय तेका हांगासर पुजा म्हणटात. सो त्यो आरत्यो चालू जाल्या देवाच्यो. सो त्या बॅकग्रावंडान तुमकां आवाज येता आसतलो, वाज येता तो बी. एक्चुली न्ही आरत्यो ज्यो आसा पळय त्यो मोस्टली अशे रातच्योच आसता देवाच्यो देवळान. अशें कितें फंक्शन बी कितें आसलें न्ही, कितें जाल्यारच अशें करून दनपारचें येता. आयज आसा अक्षय तृतीया, सो तेका लागून देवळान आयज दनपारची पुजा जी आसा पळय ती आसा. तर आयज दनपारची पुजा आतां, आनी पुजा जाली की ना मागीर प्रसाद आनी मागीर जेवण आसा. तर तुमी म्हणटले हांव वचूं नाका म्हणून पुजेक, तर वतलें आतां. म्हटल्यार आतां रेडी जातलें वतलें, हेका लागून रावलें. हो येवपाक टायम जालो, हो गेल्लो सकाळीं. सो हो आतां जस्ट आयला, आतां रेडी जाता आनी वता. सो तेच्या पयलीं म्हटलें व्हिडिओ जो आसा तो स्टार्ट करया अशें म्हणून. मागीर एकदां रेडी जालें की ना सामकी गडबड जाता, तुमकां तर खबरच आसा. सामकी गडबड जाता, केन्ना काय भायर सरलें तें वचून हें जाल्यार पुरो जाता. अशें म्हणून म्हटलें पयलीं व्हिडिओ स्टार्ट करून घेवया, चोवपाक सुसेगाद, आनी मागीर रेडी जावया अशें म्हणून. तर आयज सकाळच्यान फ्री आशिल्लें, सुसेगाद. आयज मस्त बसून दीस काडलो, कांयच काम केलें ना. म्हणल्यार कशें हो सकाळीं गेलो न्ही च्या बी पिवन, सो जी कितें रेगुलर अशें हेजी कामां आसता पळय ब्रेकफास्ट रिलेटेड तें सगळें केलें. एक्स्ट्राची बी क्लिनिंगाचें एंड ऑल कांयच काम केलें ना, जस्ट न्हांवून सुसेगाद बसून रावलें. आनी मेन म्हटल्यार आयज बुधवार एक्चुली, बट आमची लायट बी वचूना, सो तेका लागून आनी चड सुसेगाद हें केलें. रांदपाचें बिनपाचें कांय ना न्ही. सो आतां जेवणाक वतली, रेडी बीन जाता. सो मामी उलो मारताली आतांच म्हाका, सो ती बी रेडी जावपाक गेल्या, हांव बी रेडी जाता आनी आमी वता. सो कांय ना व्हडलें अशें, फक्त वचून जेवन येवपाचें, देवाक पांय पडटलें आनी जेवन येतलीं. आनी आमच्या हांगासरीच न्ही एका देवळान, मास्तीचें देवूळ आसा, तेतून थंय मुर्ती स्थापना आयज. सो आयज अक्षय तृतीया, बरो दीस न्ही, खुबश्या देवळांनी कितें कितें फंक्शन्स आसताच पळय आयज. त्या देवळान आयज मुर्ती स्थापना. देवूळ न्ही बारीक आशिल्लें, सो तेंच्यांनी मातशें व्हडलें केलां देवूळ, आनी मुर्ती हाडल्या. काल मुर्ती, कळस बीन हाडला. सो काल आमच्या हांगच्यान बरी तेंच्यांनी कळस बी घेवन अशें कितें म्हणटा तेका, रॅली टायप काडटा पळय तशें आशिल्लें तेंचें. सो चलत ती गेल्ली कापडां बीन असून थंय त्या सायडीन तें. सो थंय आयज मुर्ती स्थापना काल हाडल्या ती. सो थंय बीन आयज जेवण बीन आसा. सो मे बी हांगासर गर्दी बी खूब कमी आसतली, कित्याक अशे लोक मागीर डिवायड जाता न्ही सगळ्याक. सो थंय बीन जर वचपाक सांजचें पॉसिबल जालें न्ही जाल्यार वतलीं, आनी गेले जाल्यार मागीर तुमकां शूट करून दाखयता. हेका म्हटलेलें सांजचें वचून येवया म्हणून, पळोवया मागीर लेट अशें. मागीर एकदां गरमी बिरमी जावपाक लागली मागीर बेजार येता खंय वचपाक. सो हो आयला जस्ट आतांच. जाली रे पुजा, रेडी जाता. सांजची मागीर आमी थंय या मस्ती कडेन लेट अशी वचून येवया, कित्याक थंय बी जेवण आनी गर्दी आसतली आतां गेले जाल्यार. सो 1 जावन गेलें. आतां रेडी जाता आनी वता. पुजा बी जाली. लोक म्हणटाले सा जेवणा टायमार येयल्या म्हणून, सारकें कोण वचूना आजून सकल्ले बी. आतां वतलें. बट हांगसर पंढरबागचो बी लोक थंय वचपाना न्ही, हांगाच येतले न्ही जेवपाक. थंय वयतलो, पूण आजून कोण वचूना सकल्ली. ना रे, ओके चल आमी मागीर सांजची या. सो आतां हो टायम, सो आतां टायम जालो न्ही, हांव रेडी जाता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो जाली आमी रेडी, हांव बीन रेडी जाला. येवन तसोच बसलेला, चेंज केला आनी हांव बी रेडी जालें. सो चलात तरी या. पुजा जावन जाली 1-15 मिनटां सुमार. थोडोसो लोक जेवलो आसतलो. सो पयलीं देवळान या, देवाक पांयां बी पडया, देवाचें दर्शन, आनी मागीर जेवपाचें, आनी सांजचें मागीर थंय वचपाचें. सो आजून तर रस्त्यार बी कोण जेवन रिटर्न येता तसो बी कोण दिसूना आजून. मागीर जेवण आतां स्टार्ट जालां आसतलें. कित्याक मुद्दम लेट केलो खबर आसा, खूब टायम वचून बसपाक कांय न्ही. मागीर कितें जाता थंय गर्दी एका गरमेक न्ही नाका जाता. आनी टेंट घातला, बट स्टील ते सगळे टायल्स बिल्स तापता न्ही भायर, आनी रस्तो बिस्तो सगळो तापता रस्त्याच्या कुशीक. आनी सो मागीर गरमेन जायना, तेका लागून सुसेगाद या म्हटलें. सो चलो. हां पळय खंय रे, गायब गेलो.
चलो मामी उल मारता बंद कर. सो जस्ट आयली घरा कडेन 2:45 जाली आता सारकी आणि जस्ट न्ही आता घरा कडेन पावला येयला आणि चेंज बीन केलें आणि व्हिडिओ म्हणल्यार तुमकां अपडेट दिवया. देवळान गेल्ली न्ही आमी खूब लायणीक उरली गर्दी आशिल्ली आणि आमी जेन्ना हांगच्यान भायर सरून गेल्या पळय न्हू तेन्ना जेवण बी जें आसा पळय तें स्टार्ट जावन आशिल्ली पुजाच जाल्ली फकत. सो मागीर हो गेलो आमी हांगच्यान पळयलें आनी मामी म्हणपाक लागली मातशें वेळ बसया अशें म्हळें कित्याक फस्टच म्हळ्यार देवळान बी सामकी गर्दी आसतली तेन्ना मागीर जेवण स्टार्ट करना लोक भायर बी येयना सगळें गरमेन जाम जातलें अशें म्हणून. हांगा एक 10 मिनटां बसली मागीर हाणें कॉल केलो की जेवण स्टार्ट जालें लोक देवळांतल्यान भायर आयलो अशें म्हणून. सो मागीर मातशे वेळान आमी गेली जाल्यार बी व्हडली लायन देवळांक दर्शनाक तेव्हा पांयां बी पडले जेवपाक लायन. सो जेवली बीन आनी इतली गरमी जाली ना जितली आमी म्हणल्यार अशें करून एक्सपेक्टेड आशिल्ली पळय आमकां की भरपूर गरमी जातली म्हणून तितली गरमी जाली ना कित्याक वारो आयज न्ही भरपूर मारता सकाळचें. सो तितली गरमी जाली ना टेंट बी आशिल्ली सुशेगाद जेवली बीन आनी आतां आयली घरा कडेन. सो हो येवना हो आसा थंय म्हणल्यार हो म्हणल्यार न्ही हो वाडपाक रावलो. सो आजून जेवनाशिल्लो हांव येयला तेन्ना बीन. सो आमी जेवली बीन मातशी बसली आनी येयली आतां 2:45 जाली 1 सव्वा 1 सुमार गेल्ली सव्वा 1 1:30 सुमार गेल्ली 2:45 जाली आतां. सो जेवन घेवन मातशी बसली पयलीं देवाचें दर्शन घेवन बी बसली खूब वेळ जेवणाची लायन मातशी कमी जावनी अशें म्हणून. सो आतां पळोवया सांजचें मागीर हो येतगीर आतां ठरयतलें की वचपाचें काय ना वचपाचें तें. आतां मुर्ती स्थापना केल्या पळय त्या देवळान. सो मोस्टली वयतली पूण मातशी लेट अशी वयतली. सो मागीर डायरेक्टली तेन्ना मेळटा तुमकां पळयता आतां हो केन्ना येता तो हांव एकलेंच आसा घरा कडेन भितर न्ही फॅना वाऱ्याक सुद्दां गरमी येता भायर तरी मातसो वारो मारता अशें म्हणून भायर येयलां तर बसता मातशें भायर आनी मेळटा तुमकां मागीर. ओके चलो. सो 5 जाली रे 5 जाली आनी आमी ते देवळांक जे कडेन तुमकां मुर्ती स्थापना म्हणलेलें पळय थंय वचपाक भायर सरलें. सो हांव लेट येयलो मातशी बसली बिसली आनी आतां वचपाक भायर सरलें. हांगच्यान थंय चड पयस ना तुमचे कडेन उलयत म्हणल्यार पावतली बीन. सो ही हांगासर फुलां आनी उजवाती बी घेतल्या आनी मुद्दम लेट केलो आमी कित्याक की वत आनी गरमी अशें म्हणून. आनी थंय जेवण कितल्यार स्टार्ट जालें रे 3 लोक अजून आतां हाच येता थंगच्यान जेवन बोटी भरून जेवण बिवण आशिल्लें न्ही. सो लोक आतां येता आतां गर्दी आसा काय कितें ती पळोवया म्हणून मुद्दमच मातसो लेट केलो. ओके सो चलो पावले. बाकी अशें रोडा सायडीनच बारीक अशें टेंपल हें केलां. सो तेंच्यानी बरी रांगोळी बी घातली मरे काल मुर्तीक दिसता. ओके पावली उलयत म्हणून पावली बीन रोखडी. सगळ्यांनी वय केली मरे उजो बी घालून ना. Bila,
न्ही तुमकां हांवें 2 टेम्पलाचें दर्शन जें आसा पळय न्हू तें घडयलें, म्हटल्यारूच अक्षय तृतीया जी आशिल्ली पळय ती आशिल्ली न्ही आयज. सो तेज्या निमतान न्ही तुमकां आमच्या शिवनाथ देवाचें देवूळ जें आसा तें दाखयलें. थंय तुमकां सारकें दर्शन घेवपाक मेळ्ळें, म्हळ्यार भितर देवाचें बी सारकें. आनी सेकेंड म्हटल्यार जे कडेन आमी मुर्ती स्थापना केल्ली पळय न्हू मास्तेचें देवूळ थंय. सो थंय बीन तुमकां हांवें सारकें शूट करून दाखयलें. आनी कळस जो आसा पळय न्हू थंय वचपाक मेळटालें, म्हळ्यार आयजच स्थापना केलेली. सो आयज पांयां पडपाक बी मेळटालें, वयर वचपाक बी मेळटालें. सो तें बी तुमकां दाखयलें हांवें. सो अक्षय तृतीयेच्या निमतान म्हाज्या वांगडा तुमचेंय बी देवाचें दर्शन जालें. होप करता की तुमकां आवडलें आसतलें. आनी बॅकग्रावंडान जो आवाज येता पळय IPL चेन्नई आनी पंजाब मॅच चालू आसा. तर टायम बी जाल्लो आसा 9 सुमार. आनी भितर किचनान जें आसा पळय न्हू ती जेवणाची तयारी चालू आसा. सो तेच्या पयलीं म्हटलें व्हिडिओ जो आसा पळय तो एंड करून घेवया अशें म्हणून. आयज आमगेर न्ही जेवणाक भाकऱ्यो केल्या तांदळाच्या पिठाची, दाखयता तुमकां. सो हे पळयात हांगासर तांदळाच्या पिठाच्यो भाकऱ्यो. तुमकां हांवें हेची रेसिपी जी आसा पळय ती 1 न्ही 2दा शेअर केल्ली आहा. खूब पयलीं एकदां शेअर केल्ली. सो मागीर म्हाजे व्हिवर्स जे आसा पळय सबस्क्रायबर तेणी म्हाका रिक्वेस्ट केली की मेळना आमकां, सो तूं प्रॉपरली आमकां परत एकदां दाखय अशें म्हणून. सो हालींच्या दिसांनी परत एकदां ती रेसिपी जी आसा पळय न्हू ती हांवें तुमच्या वांगडा शेअर केल्ली. तर हांगासर भाकऱ्यो ज्यो आसा पळय न्हू त्यो जातात. आनी हां सगळें मॅस, कित्याक की किचनान रांदपाचें काम चालू आसा न्ही तेका लागून. सो ह्यो करून जाल्या ही हांगासर थापून दवरल्या, म्हळ्यार ती जाली की ना ही घालपाची. आनी हांगासर एका भाकरेचें इतलें पीठ जें आसा पळय तें उरलां. सो बाकीचो सगळो मॅस जो आसा पळय तो इग्नोर करून घेयात, कित्याक की रांदता आसतना सगळें सामान जें आसा पळय तें हाती कडेनच जाय आसता. ओके, सो हें हांगासर चालू आसा आमचें. आनी आयज अक्षय तृतीया आनी दनपारां रांदून आशिल्लें. तर आतां वॅज भाजी जी आसा पळय न्हू ती आसा, सो तीच गरम करतलें हांव. दनपारां देवळान जेवण आशिल्लें न्ही तेका लागून. मातशें जर गॅसा कडेन गेलें न्ही हालत जी आसा पळय ती अशीच जाता, इतलें स्वेटींग जाता पळय. आनी हो आसा सो तो फॅन घुंवता बी म्हण कळना, ना बी म्हण कळना, गा आमकांच गरमी चड जाता काय म्हणून. तो आनी सोफाचेर बी बसना हांगासर, डायरेक्ट समती खुर्ची घेता आनी बसता सारको फॅनाच्या पोंदाक. सो खूबच. आनी गॅसा कडेन गेले की चडच जाता. आतां भायर गेलें न्ही अशें करून एक रावंड मारलें न्ही बरें दिसता, मागीर परत गॅसा कडेन गेलें ना परत गरमी जावपाक लागता. सो चलात तर हांव जें कितें किचनान काम आसा पळय तें कंप्लीट करून घेता, जेवपाचें बिवपाचें सगळें करून घेता. आनी तेच्याच वांगडा आयचो व्हिडिओ बी हांगासरच एंड करता. आनी मेळटा तुमकां सगळ्यांक अशेंच नवे नवे व्हिडिओ घेवन फाल्यां सांजचे. तो मेरेन म्हाजे व्हिडिओ अशेंच पळयत रावात. व्हिडिओ आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसरनाका. नवे आसा चॅनलाचेर जाल्यार चॅनल बी सबस्क्रायब करात. चलात मेळया तो मेरेन. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय. बाय बाय.